नमस्कार योकार गोवा टुनायट दीप्ती नागवेकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. कुठ्ठाळे पुलावेल्यान जुवारीन गाडी पडून 4 जाण गेले, बॉडी गाडये सयत काडल्यो. राती 1:30-2 अपघात. नेव्ही पुलीस फायर ब्रिगेडीचे 5 वरां सर्च ऑपरेशन. प्रुडंट 12 वरां ग्रावंड झिरो. पंचायत वेंचणुकांची उमेदवारी फाटी घेवपाचे निमण्या दिसा 64 पंच बिनविरोध आयले वेंचून. 621 जाणांनी अर्ज घेतलो फाटी. 5038 उमेदवार वेंचणुकेचे रेसीन. काँग्रेस फुडारी अधीर रंजन चौधरीन राष्ट्रपती मुर्मूचो केलो अपमान. सोनिया गांधी चौधरीन बायलांची आदिवासी समाजाची मागची माफी. बीजेपीन धरले ताणून. शेतकारांक 15 नोव्हेंबरा सावन बंधाऱ्याची उदका पुरवण सुरू. सगळे पारंपारीक बंधारे जाग्यार घालतले. अमृत सरोवरा वरवीं तळ्यांचे पुनर्जीवन. डब्ल्यूआरडी मंत्र्याची कुडचड्यार बसका. मतदारांचे वळेरेंत नांव नोंद करूंक 18 वर्सां मेरेन रावपाची गरज ना. 17 वर्सां वेल्यांक आदींच अर्जाक मेकळीक. वेंचणूक आयोगान केली घोशणा. दर 3 म्हयन्यांनी मतदार वळेरी अपडेट. आनी बंद पडिल्ले संजीवनीचे पुनरुद्धाराक शुगर परिशद आनी शुगर एक्सपोन मेळटलो नेट. मुख्यमंत्र्याक आशा. ताळगांवां श्यामाप्रसादान 2 दिसांची राष्ट्रीय परिशद. खबरो विस्तारान. कुठ्ठाळे पुलावेल्यान जुवारीन गाडी पडून 4 जाण गेले. राती 1:30-2 एसयूव्हीक अपघात. गाडी न्हंयत पडिल्ली ती 5-1 वरांचे सर्च ऑपरेशना उपरांत दनपारां मेळ्ळी. तातूंतल्यो 4 बॉडी भायर काडल्यात. 4ूय लोटलेची म्हूण कळटा. सकाळ सावन पुलीस, नेव्ही, फायर ब्रिगेडीचे सर्च ऑपरेशन झुजा पांवड्यार जाले. टीम प्रुडंट राती सावन ग्रावंड झिरोचेर. राती सुमार 1 ते 1:30ची गजाल. एसयूव्ही लोटलेच्यान पणजे वाटेन येताली. कुठ्ठाळे पुलार अपघात. गाडी पुलावेल्यान बॅरिगेट्स मोडून वेल्यान जुवारी न्हंयन. कोण सांगता टॅक्सीवाल्यान फोन करून पुलिसांक कळयले, जाल्यार कोण नव्या पुलाच्या कामगारांनी पुलिसांक आपयले. खबर कळटनाच पुलिसांनी सोद सुरू केलो. रातचे कांयच दिसलें ना. नेव्हीन सकाळी 9 वरांचेर डायव्हर धाडून सर्च ऑपरेशन सुरू केलें. फायर ब्रिगेडीन स्टाफ, पुलीस सगळे सोद मोहिमेक लागले. उदकान मॅग्नेट सोडल्या उपरांत बरे 2-1 वरांनी गाडयेचो उदकान ठाव ठिकाणो लागलो. क्रेन, फेरीबोट, हर्स व्हॅन सगळे स्पॉटार. गाडयेक क्रेन घालून वयर काडली. गाडी काबार. निमाणे दारां कापून 4ूय बॉडी भायर काडल्यो. सोंपल्यात ती 4ूय जाणां लोटलेची. एकली बायल आनी 3 दादले. बायल खंय काँग्रेसीची कार्यकर्ती. हे घडणुकेत प्रिसिला डिक्रूज, हेनरी अरावजो, ऑल्विन अरावजो आनी ऑस्टिन फर्नांडीसाक मरण आयले. आमदार आले सकाळच्यान सर्च ऑपरेशनाच्या स्पॉटार आशिल्लो. अमित पाटकारूय पावलो. थळावो आमदार विरेश बोरकार, आदलो आमदार सिल्वेरा, आमदार आंतोन वाज, आपाचे फुडारी सगळे आदेसभर सुवातेर. The family is from Rotary. Because the car number is confirmed of that family. I'm told there are 3 gents and a lady. ही आमच्या काँग्रेसीची एक लिडर फ्रॉम नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमचो MLA is there since morning, is monitoring the situation आनी it is really sad. I mean जें आज जालें तें. नेव्ही आसा, पुलीस आसा, जावं बाकीचे ऑफिशल्स जे आसा, फायर आसा, हेंच्यांनी सगळ्यांनी रातभर ऑपरेशन जे चालू केल्लें आनी आतां तांकां जे गाडी गावल्ली आसा, सो तांकां एक खरें म्हटल्यार एप्रिशिएट करूंक जाय आमी सगळ्यांनी, कारण ते रातभर जागे आसले. प्रुडंटाची टीम राती सावन स्पॉटार. दनपारां सर्च ऑपरेशनाक फूल स्टॉप दी मेरेन 5 जाणांची टीम सर्च ऑपरेशन स्पॉटार. कसलोच अतिरेक नासतना दुखेस्त प्रसंगाची ग्रावंड झिरो कव्हरेज. वास्कोचो reporter Vikram Naik, assistant editor Laukik Shilkar, video journalist Shirish Kunkalkar आनी ओंकार फळारी 12 वरां ग्रावंड झिरो. पंचायतीचे वेंचणुके आदीं 64 जाण पंच जाले. पंचायत वेंचणुकेक अर्ज फाटीं घेवपाचो काल निमाणो दीस. एकूण 621 जाणांनी अर्ज फाटीं घेतले. प्रतिस्पर्धी उमेदवारी नाशिल्ल्यान 64 जाण बिनविरोध वेंचून आयल्यात. 10 ऑगस्टाक जावपाक आशिल्ल्या वेंचणुकेंत एकूण 5038 उमेदवार वेंचणूक लढयतले. एकूण 1424 वॉर्डांनी वेंचणूक जातली. निकाल 12 ऑगस्टाक. काँग्रेसीचो लोकसभेतलो फुडारी अधीर रंजन चौधरीन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूचो अपमान केलो म्हूण संसदेत बीजेपीन ताणून धरले. सोनिया गांधी आनी अधीर रंजन चौधरीन बायलांची आनी आदिवासी समाजाची माफी मागची म्हूण बीजेपीचो नेट. काँग्रेस खंय आदिवासी आनी बायलां विरोधी, चौधरीन खंय मुर्मूक राष्ट्रपत्नी म्हणली. काँग्रेसीन हे विशीं कांयच खुलासो केल्लो ना. राष्ट्रपती Shrimati Sonia Gandhi should come before the nation and apologize to the Rashtrapati and also to the entire country for the insult that her own leader in the Lok Sabha has very generously. It is not a slip of the tongue. It was a deliberate ploy to insult the Rashtrapati, and this is unacceptable. मैं आज इस सदन में कांग्रेस की मुखिया विराजमान है, उनसे पूछना चाहती हूँ, you sanctioned the humiliation of Draupadi Murmu, you sanctioned the humiliation of the tribal legacy of this country. Sonia ji sanctioned the humiliation of a woman in the highest constitutional post. Sonia ji sanctioned the humiliation of a poor woman who was sent to the highest office in this country. You sanctioned the insult of every Indian citizen due to your male Congress workers and leaders have continued to demean the office of the President of India. Apologize to the nation. माफी मांगो इस देश से, माफी मांगो सोनिया गांधी आदिवासियों से, माफी मांगो औरतों से, माफी मांगो गरीब से. ह्या फुडें दर वर्सा शेतकारांक 15 नोव्हेंबरा सावन बंधाऱ्याचें उदक पावतले. आसात तितले पारंपारीक बंधारे जाग्यार घालतले म्हूण WRD मंत्री शिरोडकाराचें उतर. कुडचडेचो आमदार मंत्री काब्राल, पंच, नगरसेवक आनी खात्याच्या इंजिनियरांक घेवन ताणें कुडचड्यार बसका घेतली. कुडचडेचें नंदा तळें खंय गोंयचो सगळ्यांत मोठो जलस्रोत जावं येता. पावस म्हण तो आमी थोडी शेतां रोयता आनी थोड्या शेतांनी पावसान रोवपाक मेळना. आमी वांयगणाचें शेत जें नॉर्मली फेब्रुवारी मार्चान रोय पीक जाता ते शेतान आमी उदक सोडपाचो सदांच डिले जातालो. एवरी इयर प्रॉब्लम जाता. सो हांवें रिक्वेस्ट करून 15 नोव्हेंबराचे साहेबान डेट दिला. WRDचे जे कॅनल सप्लाय जे आसा, उदकाची सप्लाय जी आसा ती बरोबर जायना आनी बरेच वेळा उदक लेट सप्लाय जाता. डिसेंबरांत बी अशें जाता. हें जर इन टायम जर सप्लाय जालें जर जायत जाल्यार शेतकऱ्यांक खूब बरें पडटलें. बरें जालें की काब्राल सुचीत केल्ले कारणान हांव डिसिजन घेवंक शकलो, आमच्या अधिकाऱ्यांक मेसेज दिवंक शकलो की 15 नोव्हेंबराक उदकाची पुरवण सुरू जावपाक जाय. हें वार्षीक अशेंच हे डिस्ट्रिब्युटरी कॅनल्स किंवा मेन कॅनल जे आसा पळय हाजी सगळ्यांची डागडुजी वगैरे करपाचें हे प्रायोरिटीन आमी थारायल्लें आसा. बरे पद्दतीन लोकांक उदकाची पुरवण जावची, चड करून शेतकऱ्यांक उदकाची पुरवण बरी जावची आनी चडांत चड शेतकरी विश्वासान शेतीच्या धंद्या भितर परत येवचे, हो ह्याच फाटलो हेतू आसा. येदे व्हडले तळे आमच्या गोंयांत आसा आनी there is no importance for this. पूण अल्टिमेटली प्रॉस्पेरिटी खातीर जर आमी जर सांबाळना, कित्याक आमी हें मानूं नाशिल्लें. हें म्हाका पुर्तुगीज टायमार हांव जेन्ना हें परतून रिनोवेट केलें, पुर्तुगीज टायमार हांगा बांदलेलें, हांगाच्यान उदक सप्लाय जातालें सगळ्याक आनी this is the major source of water from here. हांगा दुसरे कडेन आमकां आतां सेलोली डॅमा वयल्यान पायपलायन उदक येयल्या म्हणून we don't have value for this water. But दुसरे कडेन नॉर्थाक असलेच उदकान PWDन पंपींग अरेंजमेंट करून उदक सप्लाय करता. बाबा हांव उतर दिता की हें तळें जें आसा पळय मुखाल्ल्या 2 वर्सां भितर आमी तें बांदून घेतलें. परमनंट स्टोरेज जी आसा उदकाची ती हांगसर उरतली. हाचें ब्युटिफिकेशन करतले आनी जे कोणी शेतकारी आसा ज्यांची जमीन एखादी शेतांत गेल्ली, आमच्या तळ्यांत गेल्ली आसा, त्या शेतकऱ्यांक कितें कॉम्पिटिशन दिवपा संबंदी आमी विचार करता आनी करून दितले. वॉटर बॉडी जी आसा पळय न्ही, this could be perhaps the biggest water body in the state. Shedlem जें आसा पळय न्ही ताचें डिसिल्टींग काम आमी एक मुखाल्ल्या 2 दिसां सुरू करतात. 15 ऑगस्टाक जे एक नवीन संकल्पना घेवन आमचे नरेंद्र मोदीजी हांणी आमकां सगळ्यांक म्हणजे सगळ्या राष्ट्राक उलो मारिल्लो आसा की अमृत सरोवर अशें म्हणून, आनी तांणी मुजरतच फाल्यां 15 ऑगस्टाक ते आसा अशें म्हणिल्लें आसा की त्या परिसरांतल्यान जो स्वातंत्र्य सैनीक आसा त्या स्वातंत्र्य सैनिकाच्या हातांतल्यान थंय झेंडावंदन जावचें. मतदारांच्या वळेरेन नांव घालूंक आतां 18 वर्सां जाय मेरेन वाट पळोवपाची गरज ना. 17 वर्सां वेल्यांक आदींच अर्ज करूंक मेळटलो, वेंचणूक आयोगान कळीत केला. आदीं 1 जानेवारीक अपडेट जाताली ती मतदार वळेरी आतां दर 3 म्हयन्यांनी अपडेट जातली. 1 एप्रील, 1 जुलय आनी 1 ऑक्टोबराक 18 वर्सां जाल्ल्यांक मतदार अर्ज करूंक मेळटले. घेवया कमर्शियल ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. बंद पडिल्ले संजीवनीचे पुनरुद्धाराक गोंयची शुगर परिशद आनी शुगर एक्सपो नेट मेळटलो म्हूण मुख्यमंत्र्याक आशा. ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार भारतीय शुगर टेक्नॉलॉजिस्ट असोसिएशनाची 2 दिसांची परिशद आनी शुगर एक्सपो चल्ला. उक्तावणाक मुख्यमंत्री आशिल्लो. केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योती म्हणटा 2014 आदी भारत साखर आयात करतालो, आतां निर्गत करता. 2014 के पहले हमें चीनी आयात करनी पड़ती थी, आज हम आयात नहीं कर रहे। आप सबके परिश्रम के कारण हम निर्यातक देश बन चुके हैं, ये आपके परिश्रम के कारण है। बहुत सारी युवा उद्योग जगत से जुड़ रहे, उसमें काम कर रही है। तो आज युवकों को एहसास कराने की ज़रूरत है कि आपके अंदर बहुत क्षमता है, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। कि गोवा एक बहुत छोटा राज्य है, यहाँ बहुत कम मात्रा में शुगर केन ग्रो होता है और single one sugar cane industry Sanjeevani वो भी 2 साल से बंद है। आप लोगों ने यहाँ इस कन्वेंशन का आयोजन करके हमें ऊर्जा दी कि फिर से एक बार शुगर केन ग्रोअर और शुगर इंडस्ट्री में हमारे स्टेट में भी हम ज़्यादा कुछ कर सके। मुझे उम्मीद है जिस तरह से न्यू टेक्नोलॉजी और new the young generations have involve in this industry, आगे आने वाले इस इंडस्ट्री के लिए बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं। भले छोटा स्टेट हो, हर जगह शक्कर की ज़रूरत हो, चीनी की ज़रूरत होती है, एथेनॉल की भी ज़रूरत है, तो यहाँ कुछ ना कुछ तो होता ही होगा। ज़रूर मैं माननीय मुख्यमंत्री जी के विचारों से सहमत हूँ और उसको ज़रूर मैं मंत्रालय में बैठ के बात करूँगी। उक्त्या चेंबरान आनी एक अपकीर्त. पेडण्या कासारवाण्या उदकाच्या चेंबरान जर्सी गाय पडली, बरोच वेळ आडकून उरली. खबर कळटनाच फायर ब्रिगेड पावली. तिका भायर काडपाक मोठी कास्तीक. निमाणे चेंबर कडेच्यान फोडून तिका भायर काडली. असले उक्ते चेंबर पंचायतीन लक्ष घालून बंद करूंक जाय म्हूण फायर ब्रिगेडीचो अधिकारी उलयलो. कॉल जे आसा पळय न्ही, आमकां जे येयला कॉल येयला काल राती ते 23:22 PM रातचे कॉल हे कॉल सांगलें की ते गाय जी आसा ती चेंबरान पडला, मातशें डीप आसा आनी ताका रेस्क्यू करपाक जाय. सो इमिजिएटली ड्युटी क्रूज आमचो आसा, जो ड्युटी क्रू हेड करता सुनील देसाय, तेज्या अंडर जे आमची व्हेकल आसली ती टर्न आवट जाली. टर्न आवट जाली आनी आमी थंय पावले, एक 10 मिनटान थंय पावले, 23:40 अशें हेजेर पावले. पळयत जाल्यार ती गाय जी आसा पळय ती त्या चेंबरान पडला आनी ते चेंबर जे आसा पळय ते जे कोण तेजो ओनर जे आसा पळय न्ही तो तसो थंय कोण येनासलो आनी आमी थंय जे आसा पळय ती म्हजो ड्युटी क्रू जे आसा ते सकाळी 3 मेरेन ते गायक रेस्क्यू करपाक प्रयत्न करताले आनी सगळो कितें प्रोसेस चालू आसलो. सो आमकां अशें दिसलें की आमचे जे गाडयेक विंच आसा पळय ते विंचान सुद्दां ती लीक जायना जाली, ओडून येयना जाली, म्हणून आमकां मागीर JCBची आमकां गरज पडली. की आमी समजा जर तशीच ताका ते ओडून काडली जाल्यार ती गाय ताजी डॅमेज जावं शकताली, तेजें लायफ लॉस जावं शकतालें. सो इमिजिएटली हे जे आसा ते आमी एज पर डिजास्टर मॅनेजमेंट आमकां समजा जर कितें हेवी इक्विपमेंट जाय जाल्यार आमी एक तर डेप्युटी कलेक्टराक हें करप, कॉल करप, ना जाल्यार लोकल MLA आहा तेच्या PA call करून ते हें करताले. नेरला लोकांक मोबायल टावर नाका, अख्खो गांव एकठांय, टावरा आड आंदोलन, रस्तो आडोवन बोवाळ. टावरा आड आवाज काडूंक आमदार केदार नायकूय पावलो. निदर्शनाक आयिल्ल्या लोकांचे उलोवप सुरू आसतनाच कांय पंच आनी लोकांचो आदल्या सरपंचाचेर फोग, पंचायतीचेरूय दुबाव. मामलेदाराची मध्यस्थी फेल, ताचे कडेन खंय जाप ना. हो डिसमेंटल जाले शिवाय आमी हांगा उठचे ना, हो आमचो निर्णय. हांगासर टावर घातला आमकां कोणाकूच तितून इंटरफेर करूंक ना. पयलें आमकां सांगलें तेंच्यांनी बोर मारता म्हणून. ग्रामसभा, स्पेशल ग्रामसभा जावन गेल्यो, एकूय डिस्कशन जावना ग्रामसभेक. खूब लोक जमलेलो ग्रामसभेक, पण तेंच्यांनी कित्याक लागून सांगूंक ना हें तुमकांय कळपाक जाय की तांकां हो टावर हांगासर रॉंग इन्फॉर्मेशन दिवन हाडपाक जाय आसलो. आनी ऑफिसरांनी सांगलेलें आमकां, डेप्युटी कलेक्टरान सांगलेलें की हांगा येवन पर्सनली लोकां कडेन उलयता म्हणून. जर कोणाक इन्फॉर्मेशन खबर ना अबाउट दीस टावर जाल्यार तेणें सांगलेलें आपूण एक सर्वे करता म्हणून, त्या म्हणसर हो टावर कंप्लिटली बंद दवरतली. पण आजून पासून ती येवंक ना. आमी हांगासर कंटिन्युअस 6 डेज जाले, आयज 6वो दीस. तिणें जे आश्वासन दिल्लें आमकां, तिणें 10चो टायम दिल्लो, पूण आजून पासून येवना. जेन्ना गांवा गांवांनी टावर घालतात ते टावर घालच्या पयलीं लोकल जी बॉडी आसता तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाचें आसता. ते जे लोकल लोक आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. ते म्हणजे खंय टावर बांदता हें इम्पॉर्टंट तांकां दाखोवपाक जाय. जेन्ना हांगा एक्सकवेशन म्हाका दिसता वर्क चालू केलेलो तेन्ना पयलीं लोकांक सांगलें तेंच्यांनी की हांगा ते बोरवेल मारता म्हणून. मागीर जसो जसो तो खड्डो वाडत गेलो तेन्ना तांकां सांगलें की सेप्टीक टँक मारता म्हणून. आनी आतां फायनली तेंच्यांनी तुमी पळयलां आसतलें तर कॉन्क्रीट बेस तयार करून रातच्या राती राती 2:30 तेंच्यांनी काम चालू केलां आनी टावर आतां येदो व्हडलो घातला. अजून ते सांगतात की आमी हो टावर ऑपरेशनल करचे ना म्हणून. जर ऑपरेशनल करचे ना जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनी आतांच्या आतां न्हू डिसमेंटल करपाची गरज आसा. जाल्यार जेन्ना लास्ट तुज्या टेन्युअरार जी ग्रामसभा जाली ते ग्रामसभा बाबा अशें अशें घेवपाचें आहा हें कित्याक आमकां सांगलें ना? पब्लिकेक आमकां कित्याक आदान तरी दवरलें? ग्रामसभेक आमी येताले, आमकां तरी बाबा एक इंटिमेशन दिवपाचें आसलें तेन्ना आमी तुमचे कडेन जायना. तुमी टेन्युअर सोंपलो म्हणून हात वयर गेलो, आमी खंयसर तरी आतां कशें जमा जालें. गोंयच्या रानां खात्याच्या 4 अधिकाऱ्यांचें प्रमोशन जाता. तांचे भारतीय रानां सेवा म्हणल्यार IFS पोस्टार पोस्टिंग जातले. उपवनपाल आनंद जाधव, अनिकेत गांवकार, विशाल सुर्वे हांकां हो पोस्ट. गोंय रानां विकास महामंडळाचो सरवेवस्थापक नंदकुमार परबाक UPSCचे निवड समितीची मान्यता. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. Website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्देचे सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.